भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. अबळे सोम्याची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे मुझे तें जावं. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फाव जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणें. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमीच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो आंकवार मोरयेतावन जल्मलो पोन्स पिलाता ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज समकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. संतोषाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मोरयेक बडवो कोबार दिता. सव्या म्हयन्यांत देवान गाब्रियल दुताक गलिलियाच्या नजरेत नांवाच्या एक शहरांतले एक अंवकारी सरशेन पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्लें. ते अंवकारीचें नांव मोरी. देवदूत भितर सर तिचे लागीं म्हणालो, नामान कुरपेन भरलेले सरेस्पर तुजे सांगाता आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळीच शेरमेली आनी हो नामान कसलो जावयेत म्हूण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भियेनाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परामोन्नताचो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्यसन सरस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो आनी ताचे राजवटकेक अंत्य आसचो ना. तेदवा मोरयेन म्हळें, पळय, हांव सरस्पराची साकर, तुज्या उतरा प्रमाणें म्हजें थंय जावं. पवित्र आत्म्यान दिवच्या संतोसान भरलेले अंवकार मोरये, सर्वांती देवाचे कुशेक काल जावंक आमकां तूं शिकय. तुज्या पुतान जेजून आमकां दिल्ल्या सोडवण्याच्या संतोसान जियोवन ताच्यो आज्ञा पाळून सर्गींच्या सुखाक पावची कृपा तुज्या बळाजीक मदतीन आमकां तूं लाभय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीन तशेंच सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. हें घडोवन थोड्याच दिसांनी मरी उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एका शहराक धांवाधांवी गेली. थंय जाकरीच्या घरा भितर सन एलिझाबेथीक तिणें नमान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नमान आयकतच तिच्या कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बरोवन व्हडा ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याच्या मातेन म्हज्या भेटेक येवचें हें भाग खंयतोन म्हाका फावो जालें. तुज्या नमनाचो शब्द म्हज्या कानाक पडतच म्हज्या कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमानलेली तूं कितली बागी. तवळ मरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची व्हडवीक गाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोशान उडटा. कित्याक आपले किरकोळ चरण दासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासरतल्यो. कित्याक सक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यान. भाग्यवंताचें नांव. मोरी चड उणें 3 म्हयने एलिझाबेथी संगी रावली. उपरांत आपल्या घरा ती पाटी गेली. संतोषभरीत सुडसुडीत सभावाचे मोरये देव आमकां हेरा थंय बरें करूंक प्रेरण दितना त्या प्रेरणाक तक्षण पाळो दिवंक तूं शिकय. माया मोग आमच्या जिणयेंत स्थान घेवं. तुजी उर्बेस्त जिणी आमचें प्रेरण जावं. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर, बेतलेमान जेजू जल्मता. ती थंय आसतना तिचे प्रसूतपणाचे दीस भरती जाले आनी ती आपल्या प्रथम भुरग्याक, एक पुताक प्रसूत जाली. ताका तिणें फळयांनी गुटलावन एक कवणेंत न्हिदायलो, कित्याक छत्रांत तांकां जागो मेळोंक नातलो. त्याच गांवच्या मैदानांनी थोडे गोवळे जागे रावन आपल्या हिंडाचेर रातीची राखण करनासले. तवळ एकच सरस्पराचो एक दूत तांचे मुखार उबो जालो आनी देवाचो प्रकाश तांचे भोंवती फंकलो आनी ते भियान थरथरले. तो दूत तांकां म्हणालो, भियेनाकात, पळया सगळे परजेक व्हड संतोशाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयलां. आयचे राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारोक जल्मला, तोच क्रिस्त सुमी. आनी हो तुमकां एक गुर्तो, फळयांनी गुटलावन खावणेंत न्हिदयलेलो एक बाळक तुमकां मेळटलो. तितल्यार एकच देवदूता सांगाता सर्गींच्या दळबाराचो व्हड एक जमो दिश्टी पडलो आनी देवाची स्तुती करीत म्हणालो, महिमा देवाक अती उन्नती आनी शांती देवाक मानवल्यात त्या मनशांक संवसारी. देवा, तुज्या सोडवंदरातय संतोष उल्हास भोगचे अंकवार मरये, तूं आमची माय म्हूण दाखय, आमकां मोगान वाडय, देव भिरांतेन वागय. आमच्या काळजांनी तुज्या पुता जेजूक आनी तुका आमी पयलें स्थान दिता. सदांच तुमच्या काळजांतय एकवटून जियोंक आमकां फावो जावं. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये, कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयां पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीन तशेंच सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर. मोरी बाळोक जेसूक तेंपलांत भेटयता. मोयजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार तिच्या अशुद्धपणाचे दीस काबार जावन तिणें नितळ जावचो दीस आयलो, देखून तांणी बाळकाक जेरुजलेमाक हाडलो. त्या वेळी सिम्याव नांवाचो एक मनीस जेरुजलेमांत जियेतलो. नितिवंत आनी देवभिरांतीचो मनीस तो. इस्रायलाच्या उदरगतीची तो वाट पळोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ले खरीत तो मरचो ना म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केल्लें आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाखाल तो देवाळाक आयलोलो. नियमशास्त्राची रीत पाळून जेजू बाळकाक ताची माय बाप भितर हाडून आयिल्ल्या वेळी सिम्यावन त्या बाळकाक हातीं घेतलो आनी देवाची स्तुती गावन तो म्हणालो, सर्वेस्परा, आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वचूंक दी, कित्याक तुजी भासवणी तुवें पाळ्ळी. म्हज्याच दोळ्यांनी तुजी सोडवण हांवें देखली. सर्व प्रजा मुखार तुवें तयार केल्ली दिवो अनभावार्थ्यांक उजवाड दिवपी आनी महिमा तुजे परचे इस्रायलाची. संतोसान तशें दुकांत जेजू संगी एकवटलेले भाग्यवंती माये मोरये, आमच्या जिणयेंतलें सूख आनी दूख शांत मनान घेवची कृपा तूं आमकां लाभय माये. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी हेमकोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। पांचसो मिस्तेर सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा। नजरेताचें कुटाम बागी आनी आदर्श कुटाम जुदेव कुटुंबाच्यो रिती रिवाज्यो तांणी पाळ्ळ्यो। जेजू 12 वर्सांचो आसतना ताका तांणी जेरुजलमाक पास्कां पास्ताक व्हेलो पूण थंयसर तो तांकां सुकलो। व्हडा कंती दुकान तांणी ताका सोदलो आनी तो तांकां मेळिल्ले वेळी तांकां संतोश जालो। देव मंदीर आमची आत्मीक आवय थंयसर आमी एक कुटाम जावन आमच्या भावार्थाचो गूट संभ्रमता आनी आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांचेर देवाची आशिर्वादां मागता। देखून देव मंदिरांत आमी देवाची विचित्र कृत्या वाकाणू आनी देवाच्या आशिर्वादान आमची जिणी रुपीत करूंक शिकया। देखून देव मंदिराचो अर्थ आनी महत्व आमी आमच्या भुरग्यांक सांगया आनी देवस्तुतींत क्रियात्मक रितीन वांटो घेवया। अशें आमच्या भुरग्यांनी कुडींत मतींत आनी देवभिरांतीन वाडोवंक तांकां आदार दिवया। तवळ आमची कुटुंबां देवाक भटची मंदिरां आनी माया मोगाचीं बिडारां जातलीं। दैवीक मायपणाचो संतोष भोगलेले भोव भाग्यवंत अंकवार मरये पातकाच्या बुलोवण्या वरवीं आमी तुजी भुरगीं जेजूतान पयस वचनाशें देंवसाराच्या पासांतली तूं आमकां निवार। जशें जेजू तुका काल जालो तशें आमी तुजी भुरगीं तुज्या ससायकाल येता माये। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी कळी आमेन। नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीन तशेंच सता आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। नमान राणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी भरवशा, तुका आमी उलो मारता, आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, अस्कार उस्कार सोंड आमी तुका रुदान करता, तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय। हे दयाळी, हे मोगाळी, हे दुलोबी अंकवारी मोरये, भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर, क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फाव जावचे खातीर। सोम्या काकुळत आमची कर, सोम्या काकुळत आमची कर, क्रिस्ता काकुळत आमची कर, क्रिस्ता काकुळत आमची कर, सोम्या काकुळत आमची कर, सोम्या काकुळत आमची कर, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर, देवा पुता संवसाराच्या तारोका काकुळत आमची कर, देवा पवित्र आत्म्या काकुळत आमची कर, सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळत आमची कर, भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनंती कर, भाग्यवंती देवा माये आमा पासत विनंती कर, भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी आमा पासत विनंती कर, क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनंती कर, पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनंती कर, देव कुरपेचे माये आमा पासत विनंती कर, भोव नितळी माये आमा पासत विनंती कर, खत नातल्ले माये आमा पासत विनंती कर, आपुट माये आमा पासत विनंती कर, मोगा पात्र माये आमा पासत विनंती कर, विचित्र माये आमा पासत विनंती कर, सुबोधिनी माये आमा पासत विनंती कर, रसनाराचे माये आमा पासत विनंती कर, सडवणदाराचे माये आमा पासत विनंती कर, भोवशाणी अंकवारी आमा पासत विनंती कर, माना पात्र अंकवारी आमा पासत विनंती कर, परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी आमा पासत विनंती कर, पदवेदार अंकवारी आमा पासत विनंती कर, दयाळी अंकवारी आमा पासत विनंती कर, विश्वासी अंकवारी आमा पासत विनंती कर, नितीच्या आरशा आमा पासत विनंती कर, जाणवायेच्या सिंहासना आमा पासत विनंती कर, आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनंती कर, आत्मीक पलंगणा आमा पासत विनंती कर, मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनंती कर, भक्तीच्या अपरिमीत पलंगणा आमा पासत विनाती कर। गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर। दाविदाच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर। दाडियाच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर। सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर। सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर। सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनाती कर। फांत्याफाराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर। पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर। पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासत विनाती कर। दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर। क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर। बोडव्यांचे राणये आमा पासत विनाती कर। पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनाती कर। प्रवादींचे राणये आमा पासत विनाती कर। अपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनाती कर। मार्तीरांचे राणये आमा पासत विनाती कर। अंकवारींचे राणये आमा पासत विनाती कर। सोमेश सांता भक्तांचे राणये आमा पासत विनाती कर। सैंबाच्या कथावीण गरबी सांबावल्ले राणये आमा पासत विनाती कर। सर्गी घेतल्ले राणये आमा पासत विनाती कर। भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासत विनाती कर। कुटुंबाचे राणये आमा पासत विनाती कर। समाधानाचे राणये आमा पासत विनाती कर। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले बोगोस आमकां येसोम्या। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेन आयक आमकां येसोम्या। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले काकूळत आमची कर। तुजे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येता आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार। आनंद भरीत आनी सदैवी आंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौसावचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां सोडून दवरला। भाग्यवंत आंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। आतां आमी देवाचे उतार आयकुया। सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 8 वाक्य 16 तावन 18। जेजू म्हणालो, कोणी मनीस दिवो पेटोवन तो तोपल्या पंदा धांपिना वा कटल्या पंदा लिपयना, बगार घरा भितर सरतल्यांक उजवाड दिसाशें दिवटणेर तो दवरता। धांपून आसलेलें कसलेंच उगडापें जायनासतना उरचें ना आनी लिपोवन आसलेलें कसलेंच कळनासतना वा उजवाडाक येनासतना रावचें ना। देखून तुमी कशें आयकतात ते विशीं सत्राय घेया, कित्याक जाचे लागीं आसा ताका आनीकय मेळटलें आनी जाचे लागीं ना ताणें आसा म्हूण चिंतलां तेंय ताचे लागचें काडून व्हरतलें। देवाचें उतार हें। आमचें जिवीत देवाक प्रतिबिंबीत करचें आनी ताका साक्ष दिवचें जायचें। जेजू आमा सर्वांक देवटणेर आसच्या दिव्या परी दिवो देवटणेर आसल्यार मात्र ताचो उपयोग जाता। तो तोपल्या पंदा धांपल्यार वा कटल्या पंदा लिपयल्यार पालवोन वेता। उजवाड कशें देवटणेर परजळे जेगी तशेंच आमचें जिवीत जायचें म्हूण जेजू आमकां उलो दिता। म्हण्ण्यो पुस्तक सांगता, जर कोणाक आमकां उपकार करूंक तांक आसा ताणें गरजेवंताक उपकार करीचेच। कोणाकी कितेंच वायट आजारी नासता देवाच्या बेसांवार दिवटणेर आसल्या उजवाडा बरी हरी एकल्याक वाट दाखोवची आमी जावया। देवा बापाचे आशिर्वाद विंचणार कुटुंबा जिवीत जियोवच्या आमी आमच्या भुरग्या बाळांक देख जावया। बरो फुडार बांदून हाडूंक बरी भुरगीं रुपीत करया। खऱ्या शेगुणांनी तांकां वाडोवन उपकारा पडचे तसले दिवे सावन तांकां वागोवया। सांत पाद्रे पियोच्या मानाक नोवेनाचें मागणें। साम पियो आमा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फौसावचे खातीर देवा तुवें कापुचीन याजक साम पाद्रे पियोक तुज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशेश्ट थरान वांटेली जावचें वर्तें भाग फावो केलें. ताच्या विनतेन कितें आमी अत्रेगान मागता ही कृपा आमचेर दया कर आनी चड जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियोवची आनी ताच्या महिमेंत पावची कृपा तूं आमकां फावो कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. हे म्हज्या जेजू, तुवें सांगलाय, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. अबळे हांव बडयतां, सोदतां आनी मागतां तें म्हाका मेळाशें कर. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पातयेतां. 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 हे म्हज्या जेजू, तुवें सांगलाय, सतच हांव तुमकां सांगता, म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गींचो बाप तुमकां दितलो. अबळे बापा कडेन तुजें नांवी मागता तें म्हाका फावो कर. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पातयेतां. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पातयेतां. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पातयेतां. हे म्हज्या जेजू, तुवें सांगलाय, सतच हांव तुमकां सांगता, सर्ग आनी संवसार सरात, पूण म्हजी उतरां सराचिनात. आतां हांवें मागचें तें म्हाका लाभाशें लाभतलें म्हूण खंडीत भरवसो म्हाका आसा. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पातयेतां. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पातयेतां. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पातयेतां. हे जेजूच्या भोव पवित्र काळजा, कश्टेतल्या थंय दया दाखय नासता रावचें तुका असाध्य. आमचेर निर्भागी पत्क्यांचेर तुजी काकुळट दाखय. तुजी आनी आमची मोवाळ आवय मोरयेच्या दुखेस्त आनी दुरोबी काळजा मारिफात आमी तुजे लागीं मागची ही कृपा तूं आमकां लाभय. साम पाद्रे पियो, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. हे देवा, तुज्या सेवका साम पियोक समर्पीत जिणेक आपोवणें दिवन विविध कुरपे देण्यांनी भरलोय आनी भाग्यवंत फ्रांसीस आसिसीच्या शेतांत क्रिस्ताचो याजक जावन मागलोय. ताच्या मागण्या आनी पुण्या वरवीं आमी आमकां फावो जाल्ल्या बेसांत तिरासाणेन रावन क्रिस्ताक साक्षीदार जावन जियोवंक आमकां तुज्या कुरप्या देण्यांनी बर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. भोव पवित्र देवा, तुवें 20व्या शतमानांत इटलींत जल्मल्ल्या कापोचीन याजक सां पाद्रे पियोक तुज्या पुता जेजूच्या कश्टांनी एक विशिश्ट तरान वांटेली जावचें वर्तें भाग फावो केलें. ताच्या विनंतेन कितें हांव अत्रेगान मागतां ती कृपा दया कर आनी सर जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियोवची आनी ताच्या महिमेंत पावची कृपा तूं आमकां फावो कर. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत सर्व आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता। आमेन। ह्या सदांनी तेरसांत सदांनीत वांटेले जावच्या सर्व मोरयेच्या भक्तिका खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया। मोरये मायेच्या विनवणेन सर्वेस्पोर देव सर्वांच्या कुटुंबांत सुख शांती समाधान लाभोवन दी म्हूण सर्व एका काळजान एका मनान आमी आतां आमची मागणी भेटोवया। आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता। आमेन। ये मोरये तुझे नांव वर्णिता, दिसान दीस तुका होगळसिता, तर तूं माय परती दोळे आमचे, मोगाळ तुज्या भुरग्यांचे, तर तूं माय परती दोळे आमचे, मोगाळ तुज्या भुरग्यांचे। ये मोरये तुझे नांव वर्णिता, दिसान दीस तुका होगळसिता, ये मोगाळी मोरये, माये म्हूण तुका उलो मारता, पात्येणे आमी लागीं सरता, सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक, भुरग्यांक आमकां परदेशा, सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक, भुरग्यांक आमकां परदेशा, माये म्हूण तुका उलो मारता, पात्येणे आमी लागीं सरता, ये दयाळी मोरये। मोगाळ पुता सवे आंकवार मोरी आशिर्वाद देव आमकां, भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी। आमेन।